बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. पांच दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटा. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर, गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:44 ते 45. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्यो मस्कऱ्यो करतात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलोल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकूट घालतात. मातेव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पलतोण एकठांय केली. ताचीं वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताचे मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा, नमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन सावसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन सावसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन सावसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन सावसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात, जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचें म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर, जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोत्ता, लूक 23:46. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस्त्या मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस्त्या मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस्त्या मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस्त्या मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस्त्या मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस्त्या मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस्त्या मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस्त्या मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या कोणांतल्या उज्यांतली उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्यांक सगल्या वो करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकळूतचे माये तूंच तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा मिस्तर आमी नियाळटाना. ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा ताची देख ताची देख घेवशी घेवची आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आसा आमकां मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन.